आम्ही पण पयलीं तुमी कशें घेताले ते लायन सर पंपिंग ना न्ही सर लायट ना टेम्पररी घेता टेम्पररी न्ही लायट कोणान काडली ती ते याने समीत पॉइंट आसले जाण दोन तेणे म्हाका पयलीं घालून दिली पण मागीर काडली कोणान मागीर ती आतां कॉन्ट्रॅक्टर काम करता पॅटर्न घेतली कामाक काडली ती मागीर हॅलो घेता हांव घेता हॅलो त्यांच्याकडे मला पुढे येऊ मागीर आणि रायटाक घे रातचे मातशें पुढे येऊन जंक्शनार रायटार ओके आणि मागीर एक चोट्टी कोणाक धाडटा मला रायट मारून नंदेश करे एक मार मग फोन सांगलेलं मग तुमची माझी भात चालू म्हणलं आज कोड फाल्यां कोड करता सांगतो रिटर्निंग होला धाकटे पडटा रिटर्निंग बांधला
त्याचा एस्टिमेट घेतला होता त्याचं मातसो कमी आसा येला ये सगळे अशें अशें राव जुलेच यो लक्षराव रे दाराक लाव मरे हार घाले ना तुझं 나도 소리야. Kasam tadi, nal di mana? Pun nal pun. भाऊ भाऊ तुम्ही भाऊ एक नानलेत भाऊ नान पडलं सर नाव तू घे सरप्राईज घे तू घे तू घे हमारे भितरी हमारे एक दो रात आना चाहिए तो एक कार्य का सुप्रेश एक कार्य दी आरास वाली दी तो एक गाली सगळं अशरा यो प्रशांत ओके रेमो यो तुम्ही आहे राव एस पी पुढे राव अशरा यो तर
आयज आमी दोंगरी गांवांत जी वॉटर टँक तुमी पळयता आसतले फाटल्यान वॉटर टँक आसा जी खूब वर्सां जाली तेजी दुरुस्ती करपाची आसली पण ती जावना आनी आमी तें काम हातीन घेतलें थ्रू आमच्या DDW डिपार्टमेंट पयलू PWD आसले सो आतां DDW जाल्लें आसा तेंच्या अंतर्गत आमी तें काम हातीन घेतलें आनी 11 लाखाचो हेजो टोटल जो कॉस्टिंग आसा तें करून हें पूर्ण तरेन आमी रिनोवेशन केल्लें आसा आमी जो भितर तांकां मेंटेनन्स हें आसलें तें पूर्ण मेंटेनन्स केल्लें आसा पेंटींग केल्लें आसा आनी आयज वॉटर सप्लायाक लागून जो दोंगरी जावं नेवरा गांवांत ह्या एंटायर एरियेन आमकां ह्या टाकयेचो जो आमकां लाभ मेळटा ताका लागून हें जें काम आसा तें आमी कंप्लीट केलां अशीच कितलींशीं कामां आमी सानंद्रे मतदारसंघान करीत आसा पळयता आसतले दुसरी ज्यो आमच्यो टाकयो आसल्यो जावं ती पिलार जावं ती आमची शिरगांव ह्यो ऑलरेडी टाकयो आमी रेनोवेट केल्ल्यो आसा तशेंच आमी GMCची जी बांबोलीम GMC आसा हेजी टाकी आमी रिनोवेशनाक घातलेली आसा तशेंच आमी पळयता की जो मंडूरचे आमी टाकी ऑलमोस्ट अरावंड 8 lakhs तेजे एस्टिमेट जाल्लो आसा तेजेंय काम आतां रोखडेंच चालू जातलें बाकीची कुर्काची जी टाकी आसा तेजेंय काम रोखडेंच आमी चालू करपाचें आसा सगळी सानंद्रे मतदारसंघ आनी 7 टँक आसा ती 7 टँकेचेंय काम आमी हातीन घेवपाचें आसा तें थोड्या कारणाक लागून उरलेलें आसा पण आख्खी सानंद्रेन वॉटर सप्लाय आसा ती वॉटर सप्लाय बऱ्यापैकी पावपाक जाय म्हणून आमी हातीन घेतलेलें आसा आयज आमच्या वांगडा आमचे हांगासले आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीचे सरपंच प्रशांत नायक आसा तशेंच पंच सदस्य प्रेमानंद नायक आसा आमची बाटीम गांवची पंच सदस्य SP आसा तशेंच सबिना बाटीम गांवची पंच सदस्य आसा तशेंच आमचे जुलियस आल्मेदा जो आगासॅमचो पंच आसा तसोच लक्षद्वीप गांव होय आगासॅमचो पंच आसा आमचे जो एक्झिक्युटिव्ह AE जो आसा तो सप्रेश तोय आसा तशेंच आमचे सुपरवायझर जो आसा आमचो संदेश कुबल हे आसा बाकीचे सगळे जे स्टाफ लायन ऑपरेटर्स जावं प्लंबर्स जे आसा जे DDWन सद्या काम करता आनी सुपरवायझर्स आसा आमचो मुकेश आसा जो ही टँक जो आसा तो ऑपरेट करपाक तेजो खूब हातभार लागता ह्या सगळ्यांचो हातभार लागून आयज हें काम जें आसा तें एक्झिक्युशन जाल्लें आसा कंप्लीट जाल्लें आसा आनी हो जो लाभ आमी पळयता एवरी टायम वॉटर सप्लायाक लागून खुबशे इश्यूज आमकां पळोवंक येताले हेजे पयलीं आमी खूब त्रास काडलेले आसा पण आतां हेजे फुडें हे त्रास काडचे न्हू म्हणून हें सगळें आमी काम करून घेतलेलें आसा आनी मोठे जी कामां आसा ती आमी मोठी कामां हातीन घेतलेली आसा जशी की पायपलायन आदोसीम टू नेवरा आमी पळयता की मंडूर जंक्शन जे आसा टिटो जंक्शन आसा ह्या टिटो जंक्शनाचेर प्रत्येक वेळा ब्रेकडावन जाता आमी सदांच पळयता की आमचे जे लायन ऑपरेटर्स आसा जावं सरपंच आसा जावं JE आसा सॉरी आमचो JEचें नांव उरलां JE आमचो आसा सो JE आसा जावं AE आसा हे सदांच सुपरवायझर आसा सगळे बाकीचे स्टाफ आसा हे सदांच त्या जंक्शनाचेर काम करीत आसता रात दीस काम करता आनी तें काम म्हटल्यार कित्याक लागून जाता कित्याक जेन्ना ओवर प्रेशर जालो नाल्यार तें मोडून वयता म्हटल्यार फुट्टा पायप आनी फुटल्या कारणान थंय जंक्शनाचेर फूल ट्रॅफीक जामूय जाता लोकांक त्रास जाता उदक सारकें मेळना सो हें जें काम म्हाका खूब उमेद भोगता की 7.39 करोडाचें जें काम आसा पायपलायन घालपाचें आदोसीम टू नेवरा हेजी आमकां ऑलरेडी वर्क ऑर्डर गावल्ली आसा आनी हें फुडलें जें काम आसा हें बेगानच्या बेगान काम सुरवात जातली आनी हें कंप्लीट जातलें जें करून 45 वर्सां म्हटल्यार 45 वर्सां पयलींची जी पायपलायन आसा जी रिप्लेसमेंट करपाची आसली जावं ती चेंज करपाची आसली ती आजून पर्यंत जावना ती आतां आमी रोखडेंच तें काम सुरवात करून हें कंप्लीट करतले आनी आख्खे सानंद्रेचेच न्हू आमच्या आदोसीम मंडूर नेवरा जे एरियन पडटा सुल्लाबाट एरियन पडटा ह्या सगळ्यांक हेजो लाभ मेळटलो वॉटर सप्लाय दुरुस्ती जातली आनी तो प्रेशर आमकां मोठो प्रेशर व्हरपाक मेळटा तो फुडें व्हरपाक मेळटलो हें करपाचो कारण कित्याक इंटरकनेक्शन आमचे सगळे कडेन जे पळयता आमी सानंद्रे मतदारसंघान वॉटर सप्लाय आमी प्रायोरिटीचेर घेतलेली आसा कित्याक हेज्या पयलू आमी पळयला जेन्ना सुरवातीक हांव निवडून आयिल्लो तेन्ना आमी पळयल्लें आसा की हांगा उदकाक लागून खूब आमकां त्रास जाताले फुडें आमकां उदकाक त्रास जावचे न्हू म्हणून हें आमी काम चालू केल्लें आसा आनी फुडें आमी जाता तितल्या प्रमाणान हें कमी करपाचें त्रास कमी करपाचे प्रयास करतले सगळ्यांचो हांगा हातभार आमकां सदांच लागता हेज्या फुडेंय हो हातभार लागचो हेंच आमी म्हणटा हांव खरेंच आमच्या PWD DDWचे सगळे जे स्टाफ आसा जावं तो जो CE आसूं जावं तो E आसूं जावं तो AE आसूं JE आसूं सुपरवायझर आसूं जावं ते टँक ऑपरेटर्स आसूं जावं आमचे प्लंबर आसूं जावं आमचे बाकीचे जितले स्टाफ जे काम करता
तांकां सगल्यांक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमकां लागून आयज आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात खुबसो वॉटर सप्लाय फॅसिलिटी आसा ती बरी प्रमाणान जाल्ली आसा. आनीक आमकां आनीक बरी करपाक जाय, आमकां उदक आनीक वाडोवपाक जाय. हेजेत आमी ध्येय धरून फुडें या. देवी षष्ठी शांतादुर्गेच्या आशिर्वादान आयज आमी हे टाकयेचे अनावरण केल्लें आसा. फुडें अशी खुबशीं कामां आमच्या हातीन जावपाक जाय. फुडें लोकांक लागून, लोकांचो हातभार लागलो नाल्यार आनी खूब बरी आमी कामां सानंद्रे मतदारसंघात करपाक शकतले. थँक्यू. ग्रामदेवी षष्ठी शांतादुर्गाच्या पांयांकडेन जी आमची वॉटर टँक आसा, आमी दोंगर माता म्हणटा डोंगरेर, सो तिजें आयज रेनोवेशन जाल्लें आसा. हांव काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आमदार विरेश बोरकर तेणें हो इनिशिएटीव घेतलो आनी कितलीं वर्सांच जालीं ही टँक कशी स्थितीन आशिल्ली ती तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. तुमी पळयता आसतले, लोक सगळे येवन सांगतले आमकां टाकी अशी आसा, टाकी रिपेर करपाची गरज आसा. पूण आमच्या आमदारान विरेश बोरकारान हेजो इनिशिएटीव घेतलो आनी ही करून दाखयली. आमचे डिपार्टमेंट आसा ते DDW डिपार्टमेंट, नेवेत आतां ते DDW म्हणपाक लागले, पयलीं PWD आशिल्ले. सो तेंगेले सगळे स्टाफ AE JE तशेंच तेंगे सुपरवायझर प्लंबर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी पर्सनली हेजे इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी हेजें काम करून घेतलें, बरे भशेन काम करून घेतलें. उदकाची सगळ्यांक तुमकां खबर आसता 2 वस्तू गरजेच्यो आसा, लायट, उदक. लायटीचें काम तुमकां खबर आसा, 11 kV लायटीच्या आमदारान विरेश बोरकारान काम करून घेतलेलें फाटल्या दिसांनी आनी आतां हे वॉटर टँकाचें काम करून घेतलां. सो हांव काळजांच्यान देव बरें म्हणटा आमदार विरेश बोरकाराक की तेणें हे सगळे आमच्या गांवचे खातीर बरें काम करता. तशेंच फाटल्या दिसांनी तुमी पळोवपाक शकतले आमचे क्रिमिटेरियम, एक सिमित्री आशिल्ली आदोशे, तेजें ते इनॉग्रेशन केल्लें आसा. आनी आतां थोड्या दिसांनी आमचें हेजेंय काम कंप्लीट जावपाचें आसा. आमची क्रिमिटोरियम आसा, हिंदू स्मशान भुमी आसा, हेजेंय काम जावपाचें, बरे भशेन काम जातलें म्हाका आशा आसा. कित्याक तुमी पळोवपाक शकता ऑलमोस्ट थोडें काम जाल्लें आसा तेजें आनी जाता तितले बेगीन हें काम हांव रिक्वेस्ट करता आमदार विरेश बोरकाराक, तशेंच तेंचे स्टाफ आसा जे सदांच फॉलोअप घेत आसता तेंकांय रिक्वेस्ट करता हें काम जाता तितले बेगीन हें काम करून घेवचें. जे कारणान लोकांक जे कोण लास्ट रायट्स जे करपाचे आसता तांकां तेंची जे जिवाक शांती गावपाची, सोलाक शांती गावपाची आसा ते बरे भशेन तांकां हें जातलें गावतलें. आमदार विरेश बोरकार आनी एक रिक्वेस्ट आसा, तेणें सांगलेलें आसा की ऑलमोस्ट टिट्यार जंक्शनार सदांच एक प्रॉब्लेम जाता. एक पायपलायन, ती पायपलायन आसा पिलार टू आदोशे, ती पायपलायन आसा ती सदांच ब्रेकडावन जाल्ली आसता. मंडुरात न्हू ती आदोशे, ती सदांच तुटून आदोशे आसता तेवूय प्लेस ती सदांच तुटून आमकां रस्ते खणचे पडटा. आमचे जे PWD स्टाफ आसात, सुपरवायझर आसात, नाल्यार तेंगेले स्टाफ आसतात ते हें आसता ते बडे सदांच त्रास काडटात. तांकां लागून उठसूट कामां आमकांय धांवोन वयची पडटा थंय, लोकांक त्रास जाता, ट्रॅफिकाक त्रास जाता. सो तेणें जे प्रमाणे तेणें सांगलां तेजें काम जाता तितले बेगीन वर्क गावलेच ताका जाता तितले बेगीन काम जातलें. तशेंच काम जावन जाता तितले बेगीन तेजें तें हॉट मिक्स जावपाचें आसा तेंवूय करून घेवपाक जाय बेगीन, कित्याक ज्या कारणान लोकांक त्रास ना जावपाचे. सो परतून एकदां आमदार विरेश बोरकाराक देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमचे दोंगरी आदोसी मंडूर पंचायतीन तशेंच सांतांद्री मतदारसंघान तेणें जें काम केलां तेका तेजो आमची जी ग्रामदेवी आसा षष्ठी शांतादुर्गा माता तेका तेजो फळ घेवन दितली. आनी आमची PWD स्टाफ सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच तेंचे लास्ट म्हणटा तेंची ते टीम आसा तेंगेली ऑफिस टीम आसा तेंकांय देव बरें करूं की तेंच्यांनी फॉलोअप घेवन हें सगळीं कामां करून घेतल्या. थँक्यू. फोटो काढा. स्टाफ फोटो घ्या.